तुवें पळयला म्हाजें घर स्किमाची हें फंक्शन जें आमी गेला चिखले पंचायतीन आज आनी संडे 19 चिकोलना पंचायतीन आसा. हें कितें दाखयता? जें कॉपरेशन आमकां दोनी पंचायतीच्यान, दोनी पंचायतीन तशें कोमदानीच्यान आमकां मेळ्ळां तें हांव देव बरें करूं म्हणटा. जे एटॉर्नी आसा चिकाली कोमदार मानेल डायस, रेमंड करवालो, तशेंच आमचे चिकोलना कोमदार मयेन सालकर, ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. हेणी आमकां सहकार करून ही म्हाजी घर स्कीम आमकां मुखार व्हरपाक संदी मेळ्ळी. तुवें पयलीं आसतलें, थोड्यांक कन्सेंट आमी लेटर दिलें कोमदादीचे. आतां थोड्यांचे जे ओन जागो आसलो लिगलायज जावन तांकां ते डॉक्युमेंट्सूय आमी हँड ओवर केले, टोकन कसो दाखोवपाक की ही स्कीम लागू जाली आनी लोक फुडें पावले म्हूण, तेंच्या नांवार घरां जालीं म्हूण. हें कितें दाखोवन दिता? हे भाजपा सरकार, डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराची काळजी गरीब लोकांक आनी ते गरीब लोकांक पावप म्हणल्यार एक सगळ्यात व्हडलें एक काम जालें हांव समजता. कितलेशे वर्सां आमी झगडटाले की ही घरां लिगल जावपा जाय. गरीब म्हूण तेणी ती घरां बांदली. तांकां जरी तांक आसली जाल्यार ते व्हडल्या बंगल्यांनी रावपाचे, लिगल प्लॉट घेवन बांदपाचे. जायना म्हूण तेणी ती घरां बांदली. सो आज जेन्ना ती घरां इतले वर्सां आहात, 30-40 वर्सां, आज तांकां जेन्ना लिगलायज जावन मेळटा, म्हाजी घर स्कीम एक गेम चेंजर जावन आसा. लोकांकूय म्हणजे खरे अर्थान एक समजणी मेळटली, हो सरकार आमचो सरकार आनी आमकां आदार करपाक हो सरकार पावलो ना. म्हाका न्ही ऑनरेबल मिनिस्टर भावीन सरान आमकां हिंगा कॅम्प आसा म्हणून आमकां इंटिमेट केलें. आज तेणें हिंगा चिकालींग दवरला आनी संडे तेणें बांबोली, दाबोली दवरला. सो तो म्हाका सरान सांगलें की मोस्टली लोकांक एप्लिकेशना एक्चुअल अवेरनेस ना आनी हांगा जी केसी जेन्ना पळोवपाक गेले तेन्ना मॅक्झिमम न्ही कुमिदाद लँडाचे केसीस चड आसा हिंगा. हिंगा more than 100 people are applied for the in Comunidade land. So actual procedure of कुमिदादीचो कितें तेमकां तो हांवें डिटेलान एक्सप्लेन केलो. सो तेमकां एक हें कितें आसलें की कन्सर्न टर्म आसा पळय कुमुंदादीचो, हें आमकां ते कुमुंदाद घेयना म्हणून. तेन्ना हांगाच आमी न्ही ऑटर्नीक आनी हेका बी आपयलो इस्पिरांवाक. सो तेणें तेमकां एक्सप्लेन केलें आनी तेमकां एक्चुअल कितें प्रोसिजर लागता, day by day, step by step, तें सगळें तेमकां आपणें एक्सप्लेन केलें आनी तेमची कितें क्वेरीज आसा त्यो आमी सॉल्व केल्यो. तेच्या भितर आमी हिंगा कावंटर ओपन करून दवरला आनी तेमकां आनी कोणी आनी मोर कोणाक एप्लाय करपाक जाय जाल्यार ते आमचे ती आसा. ऑलरेडी म्हाका दिसता मोर देन 100 एप्लिकेशन आमी आयिल्ले आसा. आमी ती स्क्रुटिनायज केल्ली आसा आनी स्क्रुटिनायज करून कितें लॅक ऑफ डॉक्युमेंट आसा पळय न्ही, तो आमी तेमकां दितले. सो तेमकां आमी सांगलां की इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट आसा ते न्ही, चार इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट आमकां लागतले की 28 फेब्रुवारी 14च्या पयलींचो खंयचो एक डॉक्युमेंट, झोनींग सर्टिफिकेट ही कंपल्सरी तुमी हाडची पडटली, मामलेदारा कडच्यान तेमी न्ही रेजिडेन्शियल सर्टिफिकेट ही दिवची पडटली आनी अदर कितें अदर रिलेवंट डॉक्युमेंट आसल्यार दिवचे पडटले आनी एक कंपल्सरी तुमी एक एफिडेवीट दिवचें पडटलें, कित्याक ते तेमकां तो प्रॉपर्टी सोडून आनी खंय जागो ना असो. सो मोस्टली तेमकां मॅक्झिमम आसा ते आमी एक्सप्लेन केल्ले. एक बरो इनिशिएटीव, कारण इल्लिगल घरां जे लिगल जावपाची जे आमच्या सरकारान घोशणा केली म्हाजें घर स्कीम, ते खुबशे कन्फ्युजन आशिल्ले. लोक हांगा थिंगा भोंवताले की फॉर्म कशें भरपाचें, फॉर्म खंय मेळटा, सर्वे कोण करतलो. सो ताका लागून आज आमचे पंचायतीन गुदिन्हो सरान एक इनिशिएटीव घेतली की हांगा ऑर्गनायज करून सगळ्या लोकांक हांगा आपोवन ते सॉल्व करपाचो प्रॉब्लम. सो आज इतली गर्दी आहा पळय, कित्याक हें दाखोवन दिता की खंय तरी ते स्किमी बद्दल न्हू फूल क्लॅरिटी नाशिल्ली. सो आज मामलेदाराचें फूल डिपार्टमेंट आसा हांगा तांकां हेल्प करपाक. आमची पंचायतीची टीम आसा, प्लस सराची टीम आसा. सो आज एक मेजर रिलीफ जातलो लोकांक की फॉर्म खंय मेळटलो, कितें कितें फेसिलिटी फॉर्मेलिटीज आहा, ते सगळें हांगा आज क्लियर जातलें. जेन्नाच्यान हांव जल्माक येयला पळय, I was in illegal house. So ते टॉन्ट आयकून आयकून मिन्स पुरो जाल्लो एक्चुली, केन्ना एक बरो लिगल घर जातलो. सो एक 8-10 वर्सां पयलीं हांवें प्लॉट घेवन लिगल घर बांदलो, पण जे गरीब लोक आसा पळय तेंचे कडेन जावना तें. सो आज सेम टॉन्ट तांकां लागता. तो आज आमच्या सरकारान एक बरो इनिशिएटीव घेतला आनी तेंचो इल्लिगल घर लिगल करपाक हांव सरकाराक खूब शाबाशी दिता की हो व्हेरी गुड इनिशिएटीव. मिन्स लोकांक घर जावप मिन्स it's अभिमानाची गजाल एक्चुली. आमचो एक आमदाराचो एक हें आहलो. इश्यू आहलो सदांच की आपूण एक आपणाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन गरीब लोकांक कितें बरें करून दितलो, बरें करून दितलो. आनी ताका आमच्या सरकाराचो तेंको घेवन तेणें एक बरो पावल मारून हे सगळे इलिगल लिगल म्हणटा ते लिगल करपाक फुडाकार घेवन हे आम म्हाजे कोमदादी चिकाली कोमदाद आनी चिकोला दोगूय कोमदादी एक जाय एक पावल मारला की एक लोकांक इल्लिगल टॅग आहलो तो काडून तांकां सहकार करून सगळें हें करपाक आनी सगळ्या लोकांचो सहकार मेळोन सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिशियल्साचो आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाचो, इवन सराच्या ऑफिसाचो, एक बरें काम, एक बरें पावल मुखार घेतलें. Thank you. गोंयकारा खातीर.